नमस्कार। ही जावन आसा पणजे शहरातली कला अकादमी। रंगमंचाचेर आपली कला सादर करपी कलाकार तशेंच हेर वावुरप्यांची एक जीवनदायिनी। पूण ह्या कला अकादमीच्या ओपन ऑडिटोरियमाचो स्लॅब कोसळ्ळो आनी सगळे कडेन एक आकांत निर्माण जालो। हे पळयात, आमच्या समोर दिसण्याक येता ते कांय कलाकार आनी समाज वावुरपी जांकां ह्या कला अकादमीचो खूब अभिमान आसा आनी म्हणूनच हे सगळे आयज हांगा ह्या दिसाचो सोग मनोवपाक हाजीर जाल्ले आसा। 17 जुलय 2023 ह्या दिसा हो स्लॅब कोसळपाचो धक्को लागलो। आज ह्या दिसाची दुसरी दुखेस्त श्रद्धांजली ओंपपाक हे कलाकार मुजरत आपलो मोग आनी फुडाराची बरी शाश्वती मेळपा खातीर ह्या भुंयेर जमलेले आसा। 10 नोव्हेंबर 2023 ह्या दिसा नव्यान उक्तावण केल्ल्या वेळार मुख्यमंत्र्यांनी अशें सांगलें की फुडल्या 50 वर्सां खातीर ही कला अकादमी घटमूट जाल्ली आसा। गेली 2 वर्सां ही वास्तू एक ओसाड खंडारा भशेन आमच्या समोर आपली जीर्ण घटकां मेजतना आमकां दिसण्याक येता। ह्या अशा दुर्गतीक जबाबदार कोण असो प्रश्न तुमकां आमकां सगळ्यांक पडटा। पूण देखरेख दवरपी मंत्र्याक आमच्या गोंय राज्याच्या मुखेलमंत्र्यांनी क्लीन चीट दिल्ल्या कारणान लोकांकूय खूब खंत जाली। सुसज्ज कला अकादमीची अक्षरशा एक बंदखण जावन रावल्या अशेंच आमी म्हणूं येता। कांय वर्सां आदीं हो परिसर नाटकां, तियात्रां आनी गोंयभरांतल्या इश्कोलाच्या भुरग्यांनी कार्यावळी करून एकदम फुलोवन वतालो। जशें नक्षत्रा भशेन झमकतना आमकां दिसतालें, पूण आतां एक अवतिकाय आमच्या समोर आसा। ह्या माचयेचेर आपलें कॅरियर घडोवपी कितलेच कलाकार हो जीर्ण जाल्लो नजारो पळोवन खूब वायट दिसता आसतलें। हांगा वाडलेलीं झाडां झुडपां आनी हेर वाठार पळयल्यार क्यूं येयल्या बगैर रावची ना। तेन्ना जण एकल्यान मतीन धरपाक जाय की आयज म्हाका फाल्यां तुका वयलो सगळें पळयता हें आमी विसरूंक फावना। देव बरें करूं।